नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परबामणकर. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. मोरजे मरडी वाड्याचेर कदंबा बशीपोना येवन एकल्यान दिलो जीव. बस येना फुडें बसीच्या टायरा पोना घेतली उडी. घडणूक सीसीटीव्ही कॅमेरात जाली कैद. परवरे नव्या मंत्रालयाचेर 74 लाखाचो खर्च. मुखेलमंत्र्याच्या कदेलीचेर 4.5 लाख. फातराचे कोरीव कदंबकालीन हत्तीचेर 3.5 लाखाचो खर्च. जनेला पडदे फर्निचराचेर मोडले 5.5 लाख रुपया. सांगेरूच जातलो IIT प्रकल्प. नियोजीत जाग्याक केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान दिली मान्यताय. हडफड्याक कशेंच येवपाक दिवचो ना डान्स बार, सांगता सरपंच रोशन रेडकार. हळदोण्या गारवाड सर्कला कडेन सुक्या तणाक लागलो उजो लागपाची ही तिसरी घडणूक. आमदार मायकल लोबोचे नाझरी रिसॉर्ट बेकायदेशीरूच. राष्ट्रीय हरीत लवादाचो आदेश. रिसॉर्ट मोडपाक दिल्या 15 दिसांची मुजत. आनी आतां खबरो विस्तारांत. मोरजे मरडी वाड्याचेर कदंबा बशीची वाट पळयत उबो आशिल्ल्या एकल्यान बशीपोना उडी मारून जीव दिलो. हो मनीस बस स्टॉपाचेर उबो आशिल्लो. बस येतकीच ताणें अचकीत कदंबा बशीपोना उडी घेतली. सुरवातीक ताका पडून मरण आयलां अशें दिसतालें, पूण सीसीटीव्ही कॅमेरा चेक केल्या उपरांत ताणें बशीपोना उडी मारून जीव दिल्ल्याचो हो प्रकार उक्ताडार आयलो. ही घडणूक आयतारा 8:15 सुमार घडली. वो गाड़ी चढ़ाना वो लोग चल के आ रहा था, लेकिन वो गाड़ी खड़ाया ऊपर आदमी चढ़ने के लिए चढ़ा, तो जाने में वो क्या हो गया, उधर गिरा है। गाड़ी में नहीं। गलती किसका है? क्या हो गया? ड्राइवर का गलती है? ड्राइवर का गलती नहीं है। ऐसा झूठ कैसा बोलने? बस जा रहा था लेकिन खड़ा था। बस खड़ा था। खड़ा है आदमी लेने के लिए, बस खड़ा है। फिर खड़ा है, वो पड़ा है। क्या कैसा पड़ गया? हम लोग गाड़ी में तो नहीं आया, पीछे का गाली में भी नहीं आया, आगे का गाली में भी नहीं आया। वो पड़ा है तो देखने में मालूम हो जाएगा। लेकिन ड्राइवर का गलती नहीं ना? नहीं। हाँ, झूठ कैसा बोलने का पता है? ओके, हम लोग देखते ही था, हम लोग भी दोनों लोग भी तू देखते। काय बिहार नगर पुलिस पड़ा है पीछे, हम लोग को क्या हो गया? सरकारान फाटल्या वर्सा उक्तावण केल्ल्या नव्या मंत्रालयाचेर वट्ट 74 लाखाचो खर्च. पयलीं खर्च जालो 28 लाख, उपरांत आंकडो वाडलो आनी पावलो 73 लाख 94 हजाराचेर. ह्या सुमार 74 लाख खर्चाच्या विस्कटावणेचेर खासा रिपोर्ट. गेल्या वर्सा 30 मे गोय घटक राज्य दिसा उक्तावण जाल्ल्या मंत्रालयाचेर सरकारान वट्ट 73.94 लाख रुपया मोडल्यात. नूतनीकरण आणि सोबितीकरणाच्या कामात ह्यान पयलीं सरकारान 28.4 लाख रुपया खर्च केल्ले. ते उपरांत ह्या कामाचो खर्च वाडलो आणि उपरांत अतिरिक्त कामां खातीर सरकारान 45.89 लाख मोडले. फाटल्या वर्सा 30 मेक परवरे सचिवालयातले नूतनीकरण केल्ल्या मुख्यमंत्र्याच्या मंत्रालय असे नाव दिले. भितर सरताच भारतीय वास्तुकलेची गिरेस्तकायेचे दर्शन घडटा. मंत्रालयातल्यो वण्टी, सजावट आणि लायटी दोळे दिपकावन सोडटात. ह्या कार्यालयात मुख्यमंत्र्याच्या चेंबरा सयत रेस्टरूम आसा. ते भायर सचिव आणि कर्मचाऱ्यां खातीर स्वतंत्र कार्यालया, VIP अधिकारी आणि सामान्यां खातीर वेटिंग लॉन्च, बसका कूड, कॉन्फरन्स हॉल आणि रांची कुडूय आसा. या सगळ्यांचेर 73 लाख 94 हजार 720 म्हळ्यारूच सुमार 74 लाखांचो खर्च. पयलीं ह्या मंत्रालयाचेर 28 लाख 4 हजार 841 इतलो खर्च अपेक्षित आसलो. उपरांत तो वाडोवन 73 लाख 94 हजाराचेर पावलो. या खर्चाची विस्कटावणी पळयत जाल्यार मुख्यमंत्र्याच्या 2 कदेलींचेर 4 लाख 55 हजार 720 रुपया खर्च. कार्यालयातल्या झाडां खातीर 1 लाख 24 हजार. जनेलांची सजावट, पडदे आणि फर्निचराचेर 5 लाख 55 हजार. नळे आणि खांब्यांच्या सजावटीचेर 3 लाख 54 हजार 560 रुपया. सोफा, कॉफी टेबल आणि टायल्साचेर 14 लाख 89 हजार रुपया. सिलिंगाचेर 18 लाख 96 हजार रुपया. जाल्यार फातराचेर कोरीव काम केल्ले कदंबकालीन हत्तीचेर
14,04,000 रुपया इतलो खर्च. गोमंतक टीव्ही खातीर चीफ रिपोर्टर समीप नार्वेकार. हडफड्यात डान्स बार कशेंच येवपाक दिवचो ना, हडफडचो सरपंच सांगता. हडफड्यात डान्स बार हाडपाचो यत्न जालो जाल्यार आमी हो प्रकार कशेंच खपोवन घेवचे नात. कलंगुटे डान्स बार बंद करपाचो निर्णय योग्यच आशिल्लो अशें सरपंचान सांगलां. जे गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतले पळय जे दुसऱ्या गांवांनी बंद करपाक, खरेंच गोश्ट बरी गोश्ट ती. कित्याक आमी पळयता सोशल मिडियाचेर खूब लोकलांक खूब त्रास जाताले तेजो, आनी खंय ना खंय तरी लेट जावन पण गव्हर्मेंटान एक बरें डिसिजन घेतलेलें आसा त्या बद्दल. आनी तूं जर म्हणशीत आमच्या आरपोरा नागवान म्हणशीत जाल्यार आमी आजून पासून तरी आमी आमचे सायडीसून जाता तितके ट्राय करतात हें करपाक, असलें घेवपाक नाका म्हणून. कित्याक ते खंयसर तरी आमच्या गांवचें खंयसर तरी आमच्या गोंयचें नांव घाण जाता. तसल्यो एक्टिविटीज आमी जाता तितक्यो अवॉयड करूंक जाय. आतां तूं म्हणटा ते हिसपान ते जर आमचे हे सायडीन येत आमकां जर लेटरां बीन येत तेंची एप्लिकेशनां जाल्यार आमी डायरेक्ट रिजेक्ट मारतली. कित्याक आमकां तसलें हें नाका. आमी लोकांक सांगून दवरलेलें आसा की बाबा तुमच्या नेबरा उराक जर तसलें कितें दिसता जातालें, कित्याक आमी काय पंचायत हेजो मेंबर्स आमी थ्रू आउट 24 hours आमी काय विजील दवरूंक शकना. पण आमी पूण जे लोक आमचे सोशल एक्टिविस्ट बीन आहात पळय तांकां सांगून दवरलें बाबा खंयसर अशी एक्टिविटीज दिसता जाल्यार आमकां कळची. शेनवारा राती गारवाड सर्कला कडेन अचकीत सुक्या तणाक उजो लागून पुराय वाठारांत उज्यान पेट घेतली. ज्युस्त आल्दोनचो आमदार कार्लोस फेरेरा घटनाथळाचेर पावलो. फाटीं अश्योच कांय उजो लागपाच्यो घडणुक्यो मुळावे भलायकी केंद्र आनी रामतळेश्वर वाठारांत घडिल्ल्यो. कोण जर मुद्दाम असो उजो घालपाचे यत्न करता आसात जाल्यार हे घातक कृत्य बेगोबेग थांबोवचे अशी विनवणी आमदार कार्लोस फेरेरान केली. आतां हांव गांवार सर्कलाक आहा. हांव 3-4 काजरां आहात. हांव वयतालो काजराक आनी वाटेर पळयलें जाल्यार आनी हिंगाय उज लायलो. थोडे दीस फाटीं हेल्थ सेंटरा फाटल्यान उज लायलोलो. ते मागीर फायर ब्रिगेड आपयन ते पालयलो. मागीर हिंगा हेल्थ सेंटरा मुखार थिंगाय रामतोड्यान थिंगाय उज पेटयलो. थिंगा आमी परत बंद केलें. आतां हे सायडीन हिंगाय उज पेटयलो. हिंगा आतां फायर ब्रिगेड आपयलो आनी अनेक लोक कितें अशें करून उज पेटोवन वयता. हें जोक न्ही. कोणागे लायफ वयतले, कोणागे घर उडोवन वयतले, लासून वयतले. सो हांव लोकांक मागता चिंत तूं आयज कोणाक दुसरें जातलें, फाल्यां तुमचें जातलें. अशें करून उज केन्ना पेटोवपाचो न्ही. आनी उज पेटयल्यार हें गेम न्ही, हें फोकाणें न्ही. लोकांची लायफ वयतली, लोकांची झाडां वयतली आनी घरा पासून वयतली. सो माय रिक्वेस्ट, प्लीज डोंट लायट फायर्स एनीवेर. इट्स नॉट अ गेम, इट्स नॉट अ जोक. यू आर रिस्किंग एंड एंडेंजरिंग लाइव्स ऑफ पीपल एंड ऑल्सो डिस्ट्रॉइंग एनवायरमेंट. कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोचे नाझरी रिसॉर्ट हे बेकायदेशीर हे रिसॉर्ट मोडचे म्हणून राष्ट्रीय हरीत लवादान ऑर्डर दिल्या. गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणानूय हे रिसॉर्ट बेकायदेशीर म्हणून सांगिल्ले. हे रिसॉर्ट मातये भरवण करून सुवात आसा तशी करपाक 15 दिसाची मुजत दिल्या. आगा वाठारांत सर्वे नंबर 319/2, 3, 5 आनी 12 आशिल्ले नाझरी रिसॉर्ट मातये भरवण करपाचो आदेश गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणान मायकलाच्या एलिट बिल्डर्स हे कंपनीक दिल्लो. हे बांदकाम CRZ अधिनियम 2011च्या विरोधान आसा. ते भायर हे बांदकाम करपा खातीर पर्यावरण आनी हवामान बदल खात्या कडल्यान कसलेच परवानगी घेवंक ना. भरती पातळीच्या 500 मीटर लायनीचे हे बांदकाम उल्लंघन करता. देखून दर्यादेगेर पर्यावरणाचें लुकसाण जाला अशी कागाळ प्राधिकरणा कडेन केल्ली. ते उपरांत प्राधिकरणान मायकलाचे रिसॉर्ट मातये भरवण करपाची ऑर्डर काडिल्ली.
पूण मायकलाच्या एलिट बिल्डर्सान ह्या आदेशाक राष्ट्रीय हरीत लवादान आव्हान दिल्लें आनी लवादान हे रिसॉर्ट बेकायदेशीर आसा असो निवाडो दीत प्राधिकरणाचो आदेश कायम दवरला. आम्ही ते नाजरी रिसॉर्टाचेर कंप्लेंट केल्ले ते 500 मिटराच्या भितर येता 200 आनी 500 आनी ताणी परमिशनां घेवंक ना आनी ते मोडपाचें म्हणून बिकॉज इट वॉज ए इल्लीगल थिंग कळ्ळें तुमकां. सो आमी एक कंप्लेंट केली मागीर आमकां GCZMAन ऑर्डर दिली ती मोडपाची म्हणून खंयच्यो बिल्डिंगो त्या हेतून येता पळय लायनीच्या भितर आनी ते तांची एक पुलीस कंप्लेनूय आशिल्ली की ते मायकल लोबो आनी कोणें ते फॉर्ज केला. आता सो आम्ही ते घेतले आणि वी हॅड गॉन टू GCZMA आमची अपील आमच्या सायडीक ऑर्डर दिली म्हणून तो मागीर NGTक गेलो अपिलान. आता ताची NGTक अपिलान भायर मारल्या आणि ताका 15 दिसाचो हे दिला नाल्यार मागीर ते मोडून उडयतले. आता ताका चान्स फक्त अंडर सेक्शन 22 टू गो टू सुप्रीम कोर्ट आणि टेक अ स्टे आनी आता तो वता काय ना ते आमकां काय खबर ना. तशें ना 500 टू 200 आसा पळय ताका तुवें बांदपाक तुका परमिशनां जाय. तू बेश्टो बांदूं शकना तुका GCZMAची परमिशनां जाय. आता थंय सगळ्यांचे इल्लीगल आहा ते आमी आता एक एक करून आता अंजुना बिंजुना हायकोर्टान आमी हे घालतले आता कितल्या जाणांच्या आनी तुका कमर्शियल एक्टिविटी करपाक मेळना CRZ ती आमी आता चालू आहा. पूण ताजेर म्हजे आता 2018-19 सुप्रीम कोर्टान एक मॅटर पेंडींग आहा की कमर्शियल एक्टिविटी करपाक मेळटा काय ना ती CRZ. जर ते म्हाज्या सायडीक वचत जाल्यार फाल्यां CRZान तुका कमर्शियल एक्टिविटी करपाक मेळची ना. CRZ सोडू तांचे कडेन पंचायतांनी ही परमिशन ना सगळ्यांनी इल्लीगल बांदून दवरला थंय. ते इल्लीगल बांदला ते CRZान तरी बांदू नाका म्हणटा न्ही. आमी आता ते इल्लीगलाचेर रेग्युलरायझेशनाचेर गेला. आता एकट्याक कालूच सुप्रीम कोर्टान नोटीस काडली कंटेमान तशें चालू आहा आता ना. एक ताज्यो ज्यो बिल्डिंगो त्या लायनी भितर येता पळय तितलीच ताजी डेमोलिश फुल डेमोलिश ती. आनी कितें आमी फक्त लायनीच्या 500च्या भितर येवंक जाय नाल्यार 100 ते CRZ हेतून पडटा. सो इट इज CRZ NDZान पडत जाल्यार तुजें मोडपाचें. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. IIT सांगेरूच जातली हे आता निश्चित जाला. मळेवाडो रिवणच्या नियोजित जाग्याक केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान मान्यताय दिल्या. सांग्यार येवपी IIT प्रकल्पाक शेतकारांनी विरोध केल्लो मजगती सरकारान सांग्यारूच IIT जातली म्हणून स्पश्ट केलेले आसा. निमणे कडेन ह्या प्रकल्पाक केंद्राची मान्यताय मेळिल्ल्यान IITचो मार्ग मेकळो जाला. सांग्यावेलो IIT हो एक वेगळो विशय ज्या विशयाक लागून गेली 2 वर्सां हांव स्ट्रगल करतालो. अनेक कडेन खुबशे जाणांनी वेरियस एलिगेशन्स केली ताजेर बंदी हाडपाची आनी खूब मारामारी प्रोटेस्ट आंदोलनां ही जाली. शेवटाक म्हाका खुशी आसा की IIT सांगेच्या भागान भितर वता आनी IIT जाता ती म्हज्या एन्सेस्ट्रल घरा पासून 2 किलोमिटरांचेर जाता. म्हज्या गांवान भितर IIT येता हो एक म्हाका खूब आनंदाचो क्षण आनी हांव लोकांक कन्विन्स करपाक शकलो. अजून चॅलेंजीस सोंपले ना पण वी आर कॅपेबल इनफ टू हँडल ऑल दी चॅलेंजीस. इफ देर वर नो चॅलेंजीस इट वूड हॅव गॉन समवेअर एल्स. वेन देर आर चॅलेंजीस अँड वी आर रेडी टू फेस दी चॅलेंजीस टू सी दी लायट ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज. सो आमी त्या पॉझिटिव्ह वे घेतात. हांव मान्य आमच्या मुख्यमंत्री हांचो खूब खूब आभारी आसा IIT खातीर. तांणी लगातार म्हाका एक प्रोत्साहीत केलें. तांणी फाटल्यान म्हजे खंबीरपणान रावलो. कितले आरोप जाले आंदोलनां जालीं प्रोटेस्ट जाले तांणी सांगलें की सुभाष फळदेसाय तूं हें करपाक शकता जिद्दीन मुखार वच आनी त्यामुळे आज IITची लँड मंजूर जाल्ली आसा. फुडलें कार्य निश्चितपणान आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री आनी आमचे मंत्रिमंडळ करतले. देव बरें करूं. न्यू वाडे वास्कोत 18 नोव्हेंबराक जाल्ल्या सिलिंडर स्फोटात गुरुवार बायल शिवानी राजावत आनी तिची आवय जयदेवी चौहान हांकां मरण आयिल्लें. ह्या सिलिंडर स्फोटात प्रकरणात वास्को पुलिसांनी शिवानीचो घोव अनुराग सिंह राजावत हाका अटक केली. न्यू वाडे वास्कोत 18 नोव्हेंबराक जाल्ल्या सिलिंडर स्फोटात गुरुवार बायल शिवानी राजावत आनी तिची आवय जयदेवी चौहान हांकां मरण आयिल्लें. शिवानी आनी जयदेवी हांकां सिलिंडर स्फोटात मरण येवंक ना हो घातपाताचो विशय आसा. ह्या घातपाता फाटल्यान शिवानीच्या घोवा घरची मनशां सामील आसा. हुंड्या खातीर शिवानीच्या घोवा घरची ताचो छळ करताली असो आरोप शिवानीच्या बापायन आनी भावान केल्लो. शिवानी गुरुवार आशिल्ली. इतलेच न्हय तर तांच्या लग्नाक 7 वर्सां लेगीत पुराय जावंक ना. देखून कायद्या प्रमाण ह्या प्रकरणाची चौकशी मुरगांवच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान केल्ली. ताचो अहवाल 23 डिसेंबराक वास्को पुलिसाक दिल्लो. ह्या अहवालाचो अभ्यास करून वास्को पुलिसांनी शिवानीचो घोव अनुराग सिंग राजावताक अटक केल्या. 18 November, this incident was happened of gas explosion and 2 women were died.
So in this connection, first preliminary stage we had registered the unnatural death case, and one inquiry was with us, and one Shivani Rajawas inquiry was with SDM, since it was within 7 years of marriage. So after conducting the inquiry by the SDM has submitted report to us directing to conduct the investigation on circumstantial evidences and to register the FIR if required. So after going through the report of the SDM, we found that there are some allegations of dowry death in the death of the Shivani Rajawat. So in this regard, we had registered the crime under section 304B against the husband Anurag Singh Rajawat, and our investigation was in progress. Side by side, we were conducting the investigation of unnatural death case of her mother, Jaidevi Chauhan. And after conducting the inquiry in UD and this crime, yesterday we added section 302 in the crime, read with 34 IPC, and we made also the mother of the accused, that is Anurag Singh Rajawat's mother, we included as the accused in the crime of under section 304B. So presently we arrested yesterday the accused Anurag Singh Rajawat and kept in custody for the further interrogation. So previously also we were called here for the investigation, but since he was not cooperating with the investigation, yesterday we arrested him and kept in custody. So now we will conduct the further investigation of the case. गोमंतक टीव्ही खातीर वास्कोच्यान शुभम तिळोजी. गोंयांत रेंव काडपाक दितले पूण मर्यादीत स्वरुपात, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां. मार्चा उपरांत शापोरा न्हंयेत रेंव काडपाक मेळटली, पूण जुवारी आनी मांडवी न्हंयेंतल्यान रेंव काडपा विशीं निर्णय जाल्लो ना. काडपाक पर्यावरण खात्याची मान्यताय लागता. NIO म्हटल्यार नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी संस्थेन शापोरा न्हंयेन रेंव काडपाक हयकार दिला. हे विशीं NIOचो अहवाल आयला. आता मांडवी आणि जुवारी न्हंयेंतल्यान रेंव काडपा विशीं NIOचो अहवाल आयल्या उपरांत निर्णय घेतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. पंप लावन रेंव काडल्यार न्हंयची देख कोसळटा, देखून पंप लावन रेंव काडपाक कशेंच दिवचे ना अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें. महाराष्ट्रातली रेंव लिगली आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ मायन्साक म्हणजे लिगल पास भरून आयदर ती कर्नाटकांतल्यान हाडूनी किंवा महाराष्ट्रांतल्यान हाडूनी तेंच्यांनी 500 रुपीज पर ट्रीप आपलो थंयसरलो लिगल लायसन्स आमच्या DMGक दाखोवपाचें, परमिशन्स घेवपाचें आनी कर्नाटक किंवा महाराष्ट्रांतल्यान तेंच्यांनी रेंव हाडपाची हाची सुरवात जाली. दुसरी गोंयांतली रेंव काडपाची हाज्या खातीर आमकां एनवायरमेंटाचें परमिशन लागता. आमकां आमचे NIO जे आसा हांच्यांनी आतां पर्यंत शापोरा रिवराचो सर्वे करून दिला. शापोरा रिवराची लायसन्स आमी थोड्या दिसांनी क्लियर करता. उरलेल्यो रिवर म्हणजे जुवारी आसतली, मांडवी आसतली, हाजो रिपोर्ट NIO कडल्यान येतलो, बट इट वील टेक अनादर 4 months अशें दिसता म्हाका. ते क्लियर जाल्या उपरांतूच बी लिमिटेड म्हणजे वर्साक कितली रेंव काडची हाजेर लायसन्स जी आसा पळय न्हू ती आमी थोड्या दिसांनी इश्यू करतले. बट परत एकदां म्हणजे थोडे जाण ट्रेडिशनली जी रेंव ज्या पद्दतीत काडटाले तशी काडूं येता, बट मॅकनायज्ड पद्दतीत जे पंप लावन रेंव काडटा तांच्यांनी बंद करचें. तेंचेर सदांच म्हणजे हायकोर्टाच्या हेज्यानुसार आमी कारवाय करतले, कारण ही जर रेंव काडीत जाल्यार न्हंयच्यो दोनूय सायडी कॉलॅप्स जाता. न्हंयची विड्थ ही वाडत आसा, तेजो परिणाम शेताचेर जाता. तेजो परिणाम शेतांनी खूब मोठ्या प्रमाणांत उदक वयता, बांद फुट्टा आनी खारें उदीक शेतांनी वचूंक लागलां. त्या खातीर म्हणजे सक्शन पंप घालून रेंव काडपी हेंच्यांनी पूर्णता बंद करपाक जाय. हें सरकार केन्नाच प्रमोट करचें ना. आनी ट्रेडिशनल पद्दतीत जे रेंव काडटले डॅट इज ओके, बट तांकां ऑफिशियली परमिशन दिवपाची प्रक्रिया सुरू आसा. रायबंदर चोडून पुला खातीर जमीन संपादन करपाचें काम सुरू आसा, पूण कांय जमनींचे धनी मेळूंक नात. ताका लागून जमीन संपादनाचें काम आडकून पडलां. हो प्रस्न सुटावो जाल्या उपरांत पुलाचो बुनयादी फातर घालतले अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. खरें म्हणजे सरकार हो विशय सोडोवपाक तयार आसा. सरकार हो ब्रीज करपाचोय आसा. सरकाराक लँड एक्विजिशन प्रोसेस सुरवात जाला. साल्वादोर जो मोंत हेवटेंतल्यान लँड एक्वायर करपाक सुरवात जाली. अर्द्या जाणांच्यो लँड आमी एक्वायर केल्यो. फक्त प्रॉब्लेम येयला आतां जे ओनर ना, म्हणजे आमी खरें म्हणजे लँड परचेज करपाक लागला. आमी एक्विजिशन करिना आनी परचेज करता आसतना तो लँड ओनर जाय पडटा. आतां थोड्या प्रॉपर्टींचो लँड ओनर ना, ताजेरूय बी हाल्लीच मयेचे आमदार बाब प्रेमीन शेट आनी सेक्रेटरी लॉ हाज्या आमच्या मदीं मिटिंगूय जाल्या. तेजेरूय सोल्युशन काडटा. आमी एकदां लँड एक्विजिशन किंवा लँड परचेज हाजो प्रोसेस कंप्लीट जालो काय चोडण ब्रिजाचो टेंडर जाता तितके बेगीन जातलो आनी मागीरूच फावंडेशन स्टोन घालतले.
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. सत्तरींतल्यान 15,000 लोकां खातीर चलो अयोध्या. येता त्या 3 वर्सां सत्तरी तालुक्यांतल्यान सुमार 15,000 लोकांक अयोध्येंतल्या श्रीराम देवळाचे दर्शन घडोवन हाडटलो अशी घोशणा भलायकी मंत्री आनी सत्तरीचे आमदार विश्वजीत राणेन केला. ब्रह्मकरवणींतल्या ब्रह्मदेव देवळाच्या परिसराचे सुशोभीकरण सुवाळ्यात मंत्री विश्वजीत राणे उलयतालो. ब्रह्मदेव आणि ब्रह्मदेवस्थान हे गोंयाभर सगळे कडेन प्रसिद्ध आसा आनी म्हणूनच आमी बी खुबशे कडेन वयता आनी ज्या देवस्थानान चडांत चड ते प्रार्थना केले वयता थंय आमी म्हणटा एक जागृत अशें देवस्थान आनी सगळे कडेन हांव जेन्ना मध्य प्रदेश आशिल्लो दर सोमारा हांव महाकालेश्वराक वयतालो. पयलीं एक 10 ते 15,000 लोक हांगाच्यान अयोध्या वयतले आनी विमानान दर्यान आमी सगळे सोयी सुविधा करून आमच्या लोकांक थंय पर्यंत पावन थंय दर्शन करून थंय तेंचो उपमुख्य गिरीश पाडे म्हजो बरो मित्र आहा तेजे कडेन उलोवन आमी आमच्या लोकांक थंय पावन दर्शन घेवन येतले कांय लोकां बरोबर आमी बी वचपाचो प्रयत्न करया. लोकांक थंय पावपाचो दर्शन करून घेवन वेवस्थीत हाडपाचें काम आमी करुया. हांव चड वेळ न घेता परत एकदा तुमकां सगळ्यांक आभार व्यक्त करता. तुमी म्हाका हांगा मुद्दम आपयलें. आमचें कार्य म्हणजे कितें लोकांची सेवा, आमचें कार्य म्हणजे कितें लोकांची उदरगत. लोकांक सगळ्यांक एकत्र येवन ह्यो गोश्टी आमकां फुडें व्हरपाक जाय. पूण एक मनीस जर थरयलें तें आपुणूच करतलो आनी आपुणूच करतलो तशें जायना तें. आमकां सगळ्यांक एकजूट येवन एकमेकाक सहकार्य करून आमकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. हांव मागता आयज ब्रह्मदेवाचे चरणी येवन की हांव मागता देवा कडेन की देवान आमकां ताकद दिवची, बुद्धी दिवची, बरें काम करपाक आनी ताकद दिवची, लोकांची सेवा करपाक आमकां बरे विचार मनान येवचे आनी देवाचो आशिर्वाद घेवन आयच्या नव्या वर्साचे 2024 तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. म्हाका तुमी संदी दिली हांगा येवपाक आनी हो कार्यक्रम आनी उद्घाटन करून. म्हजी जल्मभूंय मडगांव जाल्यार कर्मभूंय पेडण्या. पेडण्या सावन जेन्ना जेन्ना आपणें वेंचणूक लडयला तेन्ना तेन्ना हांव जिखला. ताका लागून 2027 वर्सा हांव पेडणेचो उमेदवार म्हणून विधानसभा वेंचणूक लडयतलो अशें विधान आदलो उपमुख्यमंत्री बाबू आसगांवकारान व्यक्त केलां. जन्मभूमी मडगांव आशिल्ली हांवें काम मडगांव सावन चालू करीत आशिल्लें. हाला कर्मभूमी म्हणटा ती म्हाजी पेडण्या आनी हे फाटी इलेक्शनाक 27 हांव पेडण्या रावतलोच. लोकांचो म्हाका कॉल आसा आनी लोकांचो आशिर्वादूय आसा आनी जेन्ना आमचे पेडण्याचे जाय कर्म केला त्या पेडण्याचो आशिर्वाद समज आसा त्या देवांचो जाल्यार म्हाका आपयता जाल्यार वचपाचेंच म्हणून आनी म्हाका ते तेको दितले हेजे बद्दल दुबाव. खंयचे हेजेर पार्टीचेर हे करतलो तुमी? हांव पार्टी बद्दल आजून उलयना. पार्टीन हांव BJPनूच आहा अजून पण हांव रावतलो इलेक्शन. पुराय गोंया सयत हेर राज्यांनी फामाद आशिल्ल्या शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवीच्या वर्सुकी जात्रोत्सवाक 15 जानेवारीच्यान सुरवात जातली. हो जात्रोत्सव 20 जानेवारी मेरेन चालू आसतलो. तेन्ना समेस्त भाविकांनी व्हडा संख्येन देवीचें दर्शन घेवपाक हाजिरी लावची अशी विनवणी श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवस्थानाचो अध्यक्ष कवेंद्र देसायान केला. शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवूळ म्हळ्यार धर्मनिरपेक्षपणाचें एक उदाहरण. कारण ह्या देवीचे जे भाविक आसा ते हिंदूच न्ही तर बाकी धर्मातले सुद्धा आसात. आमचे कुंकळीचे क्रिस्तांव देवीच्या हरेक उत्सवान भाग घेतात आनी देवीक आपली मामाय सायबीण म्हणून मानतात आनी तिच्या भेटीक तेवूय पड बीड घेवन येतात. श्री शांतादुर्गा कुंकळी देवीची जात्रा ही गोंयभर न्हय तर गोंया भायरूय मोठ्या प्रमाणात फामाद आसा. ह्या वर्साक जात्रा शके 1945 पौष शुद्ध पंचमी म्हळ्यार 15 जानेवारी 2024 सोमाराच्यान सुरवात जाता. 15 जानेवारी 2024 सोमाराक पंचमीच्या दिसाक सकाळी देवीक महाभिषेक जाता. जातकूच मागीर विधीपूर्वक नमन जाता. जातूंत आमचे 12 वांगड्यांचे जे 12 वेगवेगळे प्रतिनिधी आसात ते जात्रेच्या नेमाक बसतात आनी जात्रेची सुरवात जाता. मागीर पालखी, जागर, आरती, प्रसाद जाता. 16 जानेवारी 2024 म्हळ्यार पौष शुद्ध षष्ठी ह्या दिसाक सकाळी देवीक महाअभिषेक जाता. रातीन देवीची अंबारी रथांतल्यान मिरवणूक काडली वता. ताचे नंतर आरती आनी प्रसाद जाता. 17 जानेवारी 2024 म्हळ्यार पौष शुद्ध सप्तमी ह्या दिसाक सकाळी देवीचो महाअभिषेक जाता. जागर, ऑर्केस्ट्रा, पालखी आनी देवीच्या फुलांच्या रथांतून फाल्यार एक 2 ते 3 वरां ह्या भितर
मिरवणूक काढली वता. ताजे नंतर आरती प्रसाद जाता. 18 जानेवारी म्हळ्यार पौष शुद्ध अष्टमी ह्या दिसाक सकाळी देवीक महाअभिषेक जाता. राती देवीची विजय रथांतल्यान मिरवणूक जाता. मागीर परत आरती प्रसाद जाता. 19 जानेवारी 2024 म्हळ्यार पौष शुद्ध नवमी सकाळी देवीचेर महाअभिषेक जाता. मागीर जागर पालखी आणि 20 जानेवारी 2024 फातोडेर सणान देवीची महारथांतून मिरवणूक जाता. साश्टी मालांतल्या सुमार 100 जाणांक जमिनीच्यो सनदी दिवपाच्यो केशी आडकून आसात. ही प्रक्रिया बेगोबेग करून संबंधीत प्रश्न सुटावो करपाचो आदेश शेनवारा पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी अधिकाऱ्यांक दिला. तांणी शेनवारा मडगांवां दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्यांच्या कार्यालयांत शुक्रारा वेगवेगळ्या कामाचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार नावेलीचो सिवरेज पायपलायन तशेंच हेर विशयाचेर चर्चा जाली. The sanad is issued by the deputy collector, additional collector or the collector. But unfortunately, they cannot issue the sanad until such time as they get the various reports, be it from the forest department, be it from the survey department, various departments. Now we were having a review of cases where the size of the plot is less than 1,000 square meters. So now the deputy collectors have given me the list of cases pending for reports with various departments like the TCP, your forests, etc., etc. So I propose to send these lists down there and try and expedite those reports, the coming of the reports. So once those reports come, they'll be able to issue the sanads immediately. Of course, after you have paid your fees and whatever have to be done. So what would be the number of this list? The list is, I think, around 40, 50. In South Goa, entire district. No. It may be, you take it as 100. 100. Take it as 100. For Salset. For Salset. हे आशिल्ले लंच टायम बुलेटिन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for मटर paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.